सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 62 verse 2. दोस मुझे खडाप मुझे तारण मुझे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. दोस मुझे खडाप मुझे तारण मुझे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. आज आमी जेजूच्या पवित्र कुडी आनी रक्ताची परब आमी आचरण करता आसतना 63 दिसाचो प्रॉमीस जावन आसा. आमी प्रॉमीस कंटिन्यू करते वता कित्याक म्हळ्यार एक एक बसोवणी आमच्या जिवितान उडा आसा उडोवंक जाय. एक एक बसोवणी आमच्या काळजांत ती रोमोन आसूंक जाय. एक एक बसोवणी आमच्या मुतीन ती आसूंक जाय. त्या खातीर आज आमी देवा अर्घ दिवया. कित्याक ताणें बसयल्ले त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत तो करतलो देव आमच्या सांगात आसा. मोगाळा बापा आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाखणटाव. तुका आमी दिनवासताव. तूं बरो दयाळ आनी काकुदा जावन आसाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे मागणे तूं आयकोन आसाय आनी राखताय आमकां सगळ्या वायटांतून विघ्नांतून अनवरांतून. बापा तुवें आमच्या जिवितान कितें सगळें अचापा केलाय. कश्टांत दुखांत अनवराच्या मदीं तूं आमच्या मदीं उबें रावन आमकां तुवें राखून व्हेल्ल्या सर तुज्या बऱ्यापणा खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाखणटाव आनी दिनवासताव. म्हज्या मोगाचेनो आज जेजूच्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ताची परब जावन आसा. हांगा अपुर्बायेन आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 पळय हर एक दिसा आमी हे उतर वाचूनच आसा. आराधनाच्या वेळार चड आनी चड आमी ह्या उतराचें ध्यान दिवन आसा. हांवूच तो सर्गितांव देवन जिवो उंडो जिवो उंडो. कित्याक म्हळ्यार हर एक आराधनाच्या वेळार हांवें म्हणचें की जिवो उंडो जेजू आमचे संग जिवो आसा. म्हजी जिविताचो अनुभव त्या खातीर Psalm 34:8 म्हणटा की आमकां साका आनी पळया साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताचे घेतना एकडी येवक्रिस्ताच्या उंड्याच्या रूपांत जेजूक तूं तुज्या काळजांत कुमगाराद्वारे घेतल्या वेळार वस आनी दिमी घाल या बोस आनी शांत राव अनुभव कर आनी ते जेजूच्या मोगाचो अनुभव कर. नियाळ सोम्या जीव दातर तूं जिवीत सागोर तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. हांव योग्य न्हय. सर्ग आनी संवसार तुज्या हातान आसा.
तसलो धनी देव आसरो बरोवसो तूं जावन आसाय. त्या खातीर पळय कितल्या आपुरबायन किर्तनां म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. आमी आमचे एक फ्रेंडशीप कोणाले धरीचे जाल्यार आमी तांचे कडेन बसाचे उलयचे, मागीर आमची फ्रेंडशीप वाडोवन येता. मागीर म्हज्या मगचे न्हू आमी तांकां जेवणां घरा पळयतात, बिजनेसा पार्टनरशीप करून दितात, हे सगळे संवसाराचे. बट जेजू सांगता इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22 एक वळी 18 पळया भो आपुरबायन म्हणटा की त्या सुवातेर येया उलोवन पळोवया, येया उलोवन पळोवया, येया. आज जेजू आमकां आपोवन आसा. मॅथ्यू 11:20 येया येया. आज म्हज्या कुडी रगता थंय आज एक कोटून रावा तुमी, कित्याक म्हजेच मास हांवें दिलां. आज बो आपुरबायन म्हणटा म्हज्या मगचे न्हू हांवें तुमकां बो आपुरबायची से घडी तुमकां सांगूं आशेता. एका व्यक्तीचो पांय कुसोन गेलो म्हळ्यार ताका गँग्रीन जालें आनी डॉक्टर म्हणल्यार पांय कट करीचे, दुसरी वाटच ना, पांय कट करीचे म्हणलें. आनी हो व्यक्ती निरासपण एडमीट जाल्ल्या सुवातेर सदांच ताणें मीस आयकोवचें आनी 3 ते 4 मागण्यांत बो आपुरबायन भाग घेवन रावलो. आनी हर एक दीस कित्याक म्हणटा तो बरो आसता आसतना हर एक दीस मिसाव येतालो. अशें न्ही भक्तिवंत मनीस हर एक दीस मिसाव येतालो. आनी तोच भावार्थ ताणें ह्या हॉस्पिटलांत ताणें कंटिन्यू केलो. सदांच मीस आयकता आसतना ताणें म्हणचें जेजू तूं जिवो, म्हाका तुजे भरवोसो आसा, तूं अशा करतलो देव जावन आसाय. आज उंडो मास करून दाखयते जाल्यार हे वायन रगत करते जाल्यार म्हज्या जिवितान एक असर या तुज्यान करूंक जायना म्हणलें कांयच ना. हांव विस्वास ना, हांव पाती येता. डॉक्टर म्हणल्यार पांय कट करचे म्हणून म्हजी गँग्रीन सुमार 1 म्हयन्यात वाडोवनूच तसाची उणें जायना जाल्यार एक दीस रडोवन दुका गळोवन दनपार 3 ते 4 आराधनांत त्या एवकरिस्तान जेजूला ताणें मागलें, जेजू तुज्यान मात्र ही म्हजी पिडा गूण करूंक जाता आनी ह्या मारेकार पिडेंत तर म्हाका सुटका लावंक साध्य आसा. सोम्या म्हाका दोनी पांय तुवें दिलाय, दोनी पांयान चलोवन म्हाका एवकरिस्त इगर्जेन घेवंक आसा. त्या खातीर तुवें हो म्हजो पांय गूण करीशी. अशें मगचे न्हू ताचें मागणें जालें. बरें एकंदरीत खालत्यापणीन मागलें आनी हे गँग्रीन डॉक्टरान पांय कट करचें म्हणलें. दुसऱ्या दिसा गाय तसो सुकोवंक सुरू जालो. सुकोवन अनेक म्हयने हॉस्पिटलांत रावलो. कशें जालें ताका म्हज्या एका म्हयन्यान कंप्लिटली ह्या पिडेंत तो गाय कंप्लिटली सुकोवन जेजू ताका बऱ्यापण लाभयलें. तो म्हणटा की त्या जेजूचें मांस, त्या जेजूचें रगत, तो जेजू जिवो आसा. म्हजें मागणें ताणें आयकलें आनी म्हजो गाय डॉक्टरान पांय कट करीचे म्हणलो तो पांयच जेजू सामा केलो. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू एवक्रिस्तां द्वारी जेजू आमचे उलयता. एवक्रिस्तां द्वारी तुज्या आत्म्यान तो घटाय दिता, बॉल दिता, सकत लाभयता, तुका परतून जिवो दवरता. तो जिवो दवरता कित्याक तो तुजे थंय आसा, तुज्या सांगाता आसा. भाव आपुरबायल म्हणटा की ब्रदर एवरी डे हांव दनपार 3 ते 4 रडटालो. जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका बरो कर, जेजू म्हाका आपोड, जेजू म्हाका हात लाय, जेजू तुज्यान आसा. बट हांव निराश जावना. म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू म्हाका बरो करतलो, म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू म्हाका आपडटलो, म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू ताच्या दैवीक शक्तीन म्हाका भरतलो. त्या विस्वासान हांवें मागोवंक सुरू केलें. एक वाचया आमी जॉन चॅप्टर 6:51 वाचया. हांवूच तो सर्गीत हांव देवून आयिल्लो, हांवूच तो सर्गीत हांव देवून आयिल्लो, जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो. उंडो कोण खाता? तो ससनाक जियेतलो. ससनाक जियेता. आज सासनी जिविताक आपोवंक जेजू आयला. ह्या संवसार तात्कालीक कश्ट, दूख, इराण, प्रॉब्लम्स इम्पॉर्टंट न्ही. म्हज्या मगचे न्हू हांव म्हज्या कॅरिस्मेटीक ह्या युट्यूबान घाल आमकां जुलायांत 3 वर्सां जाता. ह्या जुलायांत परवा 3 वर्सां. म्हज्या मगचे न्हू कितली अवघडां, कितली अनाहुतां, कितले कश्ट, कितले अडकळ्यो म्हज्या जिवितान आयली. पण फर्स्ट फ्रायडे आमी सर्वीस वयता आसतना आमची गाडी लागली ठब्बुकन. हांव 2 दिसां म्हाका गांवांत वचूंक आसलें. हांव एअरपोर्टांत गांवांत सिग्नलार रावलो. आमी गाडयेर फाटल्यान व्हडली गाडी येवन ठब्बुकन मारली. अर्दी गाडी पुरा पिटो जावन गेली. जाल्यार म्हाका भेन दिसूं ना. कित्याक म्हणल्यार हे सगळे जाते आसा, वेते आसा, जाते आसा, वेते आसा. त्या खातीर रचलो देव, राखतलो देव आमच्या सांगात आसता आसतना आमी भियोन कांय फायदो ना.
त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान रसला ताणें आमकां रसना तो जावन आसा ह्या काल्पनीक गणितांक काल्पनीक देवसाराच्या उत्साहांबळ्याक आमी भियोन त्या स्वता दिश्ट लावन कित्याक जालें कित्याक जालें कित्याक जालें हांवें एकल्याला शेअर केलें येताना म्हजी गाडी एक्सिडेंट जाली म्हूण ताकाच म्हाका म्हणटा ब्रदर वय कंडाविटी प्रॉब्लम्स कित्याक तूं कंटिन्यू मागण्यात आसा न्ही की हे पळय इल्लेशें स्लो कर असं जायत प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान जायते पोटी असली गणितां आमच्या जिवितान घडते रावतात घडते रावतात घडते रावतात आमकां देवान स्वास आसता पर्यांती ताच्या महिमे खातीर जियोंक जण एकल्यांक ताणें आपयला मुखार ह्या संवसाराक जिवीत मेळच्याक संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास म्हजेंच मास संवसाराक जिवीत मेळच्या खातीर हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास जेसून आपले मास आमकां दिला हर एक येवक्रिस्तांत आमी कितली भागी आज आमच्या इगर्जेंत पळय आमी जाय म्हण कितलोय वेळ घरान टायम वेस्ट करतात आज इगर्जेंत वचून एक मिसाच्या बलिदान अर्द घंटो भाग घेवंक आमकां जाता गे आमच्या इगर्जेंत कितलीं जाणां आसतात एका वाड्यान कितलीं जाणां आसात फिरकेस कुटुंबांत कितलीं जाणां आसात आमी उरल्याक सगळ्यांक पयलो जागो दिता कित्याक आमी येवक्रिस्ताक पयलो जागो दिना आज म्हज्या मोगाच्या हांव केदार मिसांत भाग घेतल्या वेळार हर एका दिसा म्हज्या मोगाच्यान त्या येवक्रिस्त जेजू घेतल्या वेळार हांव त्या जेजूले उलयतां मग इतली खुशी की येवक्रिस्त म्हळ्यार म्हजें काळीज लासता कित्याक 18 वर्सां प्रायचेर हांवें त्या येवक्रिस्तांतले जेजू अनुभव करून घेतलो त्या दीस जावन आज पर्यंत येवक्रिस्तांत हांव विंगड वचना कित्याक म्हजो जीव त्या येवक्रिस्तांत आसा म्हज्या मोगाच्यान आज आमचोय जीव त्या येवक्रिस्तांत आज थीर करून दवरूंक जाय एक सकाळचे मिसान पण हांग परतून वाडचें हांव देवाचे उतार हांवच तो सर्गींत हांव देवन हांवच तो सर्गींत हांव देवन आयिल्लो जीव उंडो हो उंडो खाता तो हो उंडो खाता तो सासनाक जे येतलो सासनाक जे उंडो खाता सासनाक जे तेन्ना तूं तो उंडो खाता आसतना सांग सोम्या आज म्हाका निवार म्हजी शुगर म्हजी पिडा म्हजे कश्ट म्हजे अनवरां सगळीं पयस कर म्हज्या बायले हात लाय म्हज्या भुरग्यांक हात लाय म्हज्या भुरग्यांक तुज्या स्पिरितान भर तुज्या रक्तान नितळ कर कंटिन्यू माग देव तुजे मागणें आयकता एक घडीभर म्हज्या मोगाच्यान आमचे दोळे धांपया आनी मागया विस्वासान आज आयच्या दिसांत एक आमी निर्धार घेवया जेजूच्या कुडी रक्ता थंय एक जावन रावया हर एका मिसाच्या बलिदानांत आज जे कितें मागताय तसो जिवंत जेजू तुका आनी आमकां फावो करतालो आज विस्वासान मागया आमी एक घडी दोळे धांपया गायनान भाग घेता आसतना जेजू अर्घ दिता आसतना हांगा आसले 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सडवणेचो तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सडवणेचो पातकी रस्ते तू चलयताय तूंच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपाकाकून ओमतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेजू
जिवो अमृत जीवितासो तारतु अत्यासो कुवा सडवोडेसो जिसु तुमग जीवो अमृत जीवितासो तारतु अत्यासो कुवा सडवोडेसो कुवा सडवोडेसो. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोटी अर्थान उलयता. हांव म्हज्या बापाचे टेस्टमनी दिवंक अशें येता. म्हज्या बापाय 83 वर्सां. म्हजो बाप पडून हाता लागिल्लें. ताका हात मस्त दुखतलो. देखून आमी डॉक्टरा कडेन गेले. डॉक्टरान स्कॅन काडून पळयतना हाताचे हाड कट्ट जालां. ताका ऑपरेशन करीची. वखदां सम करूं जायना म्हणालो. 1 हप्त्याचे वखद दिले. आमकां ऑपरेशन करूंक म्हण नातलें. हांव ब्रदर प्रकाशक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 107:9, कीर्तन 119:68 ताणें मागता म्हूण सांगलें. आमी कुटुंबा समेत ते देवाचे उतार वर्तान रिपीट करनासले. हांव आतां बाबाचो हात ऑपरेशन करिनासतना गुण जाला. देखून हे देव व्हड आजाप केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांकां विस्नार आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावता. हांव बेळटांगडीतावन हांवें म्हजी विजा येवंक आनी मेडिकल इंटरव्यू तशेंच इस्रायल बऱ्या तरान पावोवंक पिटिशन घाल्लें आनी आमकां दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनासलें. आतां हांव बऱ्या तरान इस्रायल येवन पावल्यां. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच इस्रायल येवचे पयलें एजन्सीक एमावंट डेपॉझिट करूंक आसलें. ते हांवें बँक थ्रू केल्ले आनी ताका तांणी रिसिप्ट दिवन नातले. मेल येता म्हणलें. बट म्हाका खंयचेय मेल येवं नातले आनी अकावंटांत एमावंट कट जाला म्हूण मॅसेज आयिल्ली. म्हज्या एजंटान पयशे आनीक पावोनात म्हणलें आनी पयशे येनातल्यार इस्रायल येवंक आनीक डिले जाता. टिकेट कॅन्सल करचें पडटा म्हणालो. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी त्या दिसा हांव आनी म्हजी मम्मी तांणी दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनासलें. आनी दुसऱ्या दिसा बँकाक वचून अकावंट समरी काडून एजंटा धाडले आनी ते एमावंट करेक्ट अकावंटाक क्रेडीट जाल्ले. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता आनी आमकां देवाचें उतर दिवन देवाच्या मोगाक लागीं करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. 5 बासुण्यो आमी जण एकले उसारी आनी सांगात आपण म्हणया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियानाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव बांबुरतावन उलयता. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हाका बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव हें वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करनासली. म्हाका एक बरें कंपनीन बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. पूण ह्या काम करचे जाकार म्हाका मस्त कश्ट आसले आनी म्हाका मेळिल्लो मॅनेजर मस्त स्ट्रिक्ट आसलो. त्या पासून हांव सदां
वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले रिपीट करनासली जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायलां न्ही द्रड आनी तेर राव भियेनाका आनी दैरसाणी नाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवाय आसतलो. इसाया 41:10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवाय आसां, गबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवून तुज्या हातान तुका सांबाळटा. जेरेमाया 29:11 वय तुमच्या पसत म्हज्या मनान कसले योजने आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्ही तुमचे क्यास्ती पसत केल्ल्यो योजन्यो, बरवशान बरलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो योजन्यो. हें हांव सदां रिपीट करनासली आनी म्हाका एक बरें टीम आनी म्हजो मॅनेजरी चेंज जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी म्हजे जिणेन देवान केल्ल्या सर बेसावा खातीर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी थँक्यू म्हणटा. डिवायन मर्सी मागण्यातान म्हाका सक्कडी मेळिल्लें मागिल्लें मेळ्ळां आनी देवाक हांव अर्घ दितां आनी थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव बॅरिंगटन उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक हांव खुशी उरतां. पयली साक्स म्हजी जावन आसा आमी एक घर घेवंक आमी मस्त तेंपातावन आमी पळोवन आसल्या. आमकां खंयचें घर आमकां समाकट जायनातलें. मागीर आतां एक घर आमकां मेळ्ळें फ्लॅट S23 इसवेंतस पयर एप्रिलांत 10 तारखेर आमी पळोवन घेवन पुरा हें केलें. मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें तें लोन आनी बऱ्या तरान मेळोंक आनी जाग्याची पेपर आनी बऱ्या तरान आमच्या नांवार जावंक हांवें पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हण सांगलें. मागीर तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां रिपीट करीत आसली. हांव तशें आमकां बेगीनत लोन जालें. एक हप्त्या भितरच पुरो क्लियर जालें लोन जावनी घराची पेपरां आनी क्लियर जावनी आमचें घर आमच्या नांवार जालें. एक आमकां देवडलें एक आजाप म्हण सांगेत म्हळ्यार एक हप्त्या भितर लोन आनी जावंक मस्त कश्ट न्ही. तशें जावन आमकां हे मागण्या जावन आमकां लोन आनी बेगीनच मेळ्ळें आमचें आनी घरय आमकां आमच्या नांवार जालें. ताणें देवाक हांव अर्घां दितां. उपलाब जेसू. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाकय हांव मस्त हांव थँक्स म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी ह्या मागण्यांत म्हाका मस्त आनी मस्त म्हाका बरेंपण जालां. तशें हांव ताणें देवाक अर्घां दितां. उपलाब जेसू, अर्घां जेसू. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें आज ह्या वेळा माग्या सुमेची दैवी सकत आमची जिविता देवन चित्र माग्या. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळाच्या आज बादच्या वे खातीर समर्पण दिलें. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तुवें आमकां धुवन नितळ केलें. बापा आज मागता बापा प्रत्येक सगळ्या वायट विघ्न अनवरांतून आमकां राखून व्हर. आयचो दीस आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो कर. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताची परब आमी आज आचरण करता आसतना बापा आमकां जाय से जाणवाय करपा सकत पदवी आमच्या जिवितान लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष एक अनाउन्समेंट जावन आसा. ह्या ब्रेस्तारा कपल्सा खातीर आमचे ओपन आउटरीच आसतले. कासारा जोड्यां खातीर उरल्या खातीर अवकाश आसा. कासारा जोड्यां खातीर तुमच्या गांवाक तुज्या बायलेक घेवन या. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. प्रत्येक मांडावळ्यांत आमी भाग घेवंक आनी प्रत्येक सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट माग्या आमी जण एकल्या खातीर. तशेंच हांवें एनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्या मंगळारच्या दिसा कॅन्सर पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे. कॅन्सर पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे मंगळारा 13 जुनाक दनपारां 3 ते 4 यूट्यूब लायव्हाचेर. म्हज्या मोगाच्या कॅन्सर पिडेस्ताची कोणाची नांवां तुमी धाडिचे जाल्यार हांगा एक नंबर आसा. हांगा दुसरे खंयचे घालनाकात. ओन्ली कॅन्सर, किडनी, डायलिसीस ह्या पेशंटाची तुमी नांवां कोणी जाती खातीर कोणीय जावं दी ताचे खातीर माग्या. 8976525405 8976525405 त्या खातीर कॅन्सर पिडेस्तांच्या नांवां ह्या नंबराचेर तुमी वॉट्सॅपार दाखल करा. आमी मंगळारा दनपारां 3 ते 4 मोठो फास्टींग कर. आमी माग्या जण एकल्या खातीर. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव प्रकाश. हांव कोडेरतान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्या देवा लागीं हांव भोगसाने मागतां. म्हजी साक्ष जावन आसा डिसेंबराच्या म्हयन्यांत लास्ट जाताना म्हाका ताप आयलो. ताप नॉर्मल आसलो, फकत गंजन गूण जाले आनी परतून म्हाका खोंकली सुरू जाली.
कोंकले कावे वकात खांगेली कोंकली गुण जाली. एक दीस राती परतून कठीण कोंकणी सुरू जाली. एकलोच घरा आसतना राती कातले करचे चिंतनाय एका रातीर उठोन परतून उणू दाखोवन पियोन परतून न्हिदलो. आनी परतून म्हाका तशें कोंकणी सुरू जाली. परतून चिंतून आनी वांजेल काडलो. कीर्तन 21 पुल्लू काडून वाचून आनी कोंकणी म्हजी गुण जाल्या साक्ष दिता म्हूण सांगली. ही जावन असो म्हजी साक्ष आनी वांजेल म्हज्या माथ्यावर दवरून हांव न्हिदलो. तितलेंच आनी सांजेर येवन एक दिसा सांजेर हांव आराधना वेळार करसिताना नाना पिडा घेताना म्हाका कश्ट येताना दूख बेजार येताना हांव देवा लागीं हांव मागून आसली की तेच म्हाका पिडा आसतना ही गुण जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणटा. ही साक्ष म्हजी जावन आसात आनी म्हाका साक्ष जावन आसात आनी म्हाका जिवितांत केल्ल्या सोर उपकारा खातीर राखून येल्ल्या देवाक अर्गां जेजू, वगलाप जेजू, स्तुती जेजू, संतोष जेजू, जय जय जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया. हांव सिरिल रॉड्रिगस बेलतांगा दितां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां. आमकां उदकाचे समस्या आसले. आमी एक बोरवेल काडचें म्हूण आलोचन केली. हो विशय हांवें म्हज्या मिवने कडेन सांगलें. ताणें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर धाडलें आनी हें देवाचें उतर आमी सदांच वाचतल्यो आनी देवाचेर पातयेनी दवरून मागतल्यो. आतां आमकां बोरांत जायपूर तें उदक मेळ्ळें. त्या देखून धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉन कुएटावन हांव टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या मिसेसाची. पयल्या सुवातेर हांव ही टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पाश्चाताप पावतां. म्हज्या मिसेसाक सुमार 1 वर्साच्या की चड तेंपातावन खोंकली आसली. मस्तू तराचें वखद घेतलें आनी दाक्तरांनी टेस्ट करून वेगवेगळ्या तराचें वखद दिल्लें पूण कांय बरेंपण लाबोंक ना. ह्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक रिक्वेस्ट धाडलें ताका एक देवाचें उतर दिवंक. तांणी कितेंय वेळ करिनासतना आमकां तें उतर फावो केलें. तें देवाचें उतर आमकां कितले फावटी उसारूंक जाता की तितले फावटी आमी सांगून आसल्या. ह्या उतरा द्वारे एकाच हप्त्यान ताची कोंकणीन पयस जाली. देवाक जावं अर्गां. देवाचें उतर खंडीत जावन जिव्यांनी सदांच बाळचें तसलें जावन आसा. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या मिसेसाक कितेंय फूड केल्यार गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम जावन आसताले. कठीण हृदयान दूख सुरू जाताली आनी ह्या वरवीं आमकां चड बेन दिसतालें. मार्च म्हयन्यांत ब्रदर प्रकाश कुवेट रिट्रीटाक आयिल्ल्या वेळार आमी ह्या रिट्रीटांत भाग घेतलो. तशें त्या रिट्रीटा उपरांत येदोळ म्हणसर कांय गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम येवंक नात. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. तांणी आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर आनी देवाचें उतर आमकां दिल्ल्या खातीर. तांची हे सुवाता परगट करचें काम आनीकय विस्तारून म्हूण मागता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हांव लविना वेगस पुत्तूरतावन उलयतां. हांव म्हजें साक्ष दिवंक आशेतां आनी हांव साक्ष दिवंक घाळाय केल्ल्याक जेजू कडेन बगसाणें मागतां. म्हजें पयलें साक्ष जावन आसा. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें की म्हजें B.Ed कंप्लीट जावन बरें इस्कॉलांत काम मेळच्या खातीर. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलें. देवान म्हाका बरें डिस्टिंक्शन मार्क कोट्टूक विदीन 2 वीक्सच्या भितर रिपिटेड इस्कॉलांत काम फावो केलें. म्हजें दुसरें साक्ष जावन आसा. हांव स्कॉलरशिपाक एप्लाय केल्लें. स्कॉलरशिपाक अमावंट मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतास सकाळीचे आनी दनपाराच्या मागण्यांत हांव भाग घेतली. 1 म्हयन्याच्या भितर अमावंट म्हज्या अकावंटाक ट्रान्सफर जाल्लें. म्हजे मागण्या आयकल्ल्या देवाक म्हज्या काळजांतावन अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. लव यू जिसस. हालेलुया. आमेन.